हेल्प. सर एक ग्रुप फोटो. तसेच आदिवासी कल्याण संचालनालय यांच्या जोड पावलांचं उद्योग आधार योजना जी आमच्या लोकल जी भाजी तसेच नाव तसेच पिकल लोणचे जे गावात तयार केले तुमच्या खातीर हांगासर जो कार्यक्रम आयोजित आसा त्या कार्यक्रमाक आमच्या मदीं सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार माननीय श्री रुदल बाबा फर्नांडीस सर आमच्या मध्ये हजर झाले आसा. तसेच याच गावची सरपंच मॅडम आमच्या मध्ये हजर आसा या कार्यक्रमाक. तसेच बऱ्यापैकी बुजुर्ग जे आसा तेही आमच्या मध्ये हजर झाले आसा. हांव चड वेळ घेत आसतना बाबाक विनंती करता तेणी 2 उतरां आमच्या मध्ये संबोधीत करचे. जबरदस्त तुमकां सगळ्यांक. आयज आमच्या मदें आसा आमच्या गांवची सरपंच म्हणजे जेनिफर कलिगेट, तसो आमचो सिमलीस आमच्या सोशल वेलफेअराचो प्रेजिडेंट, तसो आमचो दोतोर दोतोर आल्बर्ट आमचो गोंय आमचो कालाप्रांत सारको फामाद. आनी दोतोर आल्बर्ट आसोपूच म्हणजे लोक ताका मेळच्या आदींच बरे जाता. दोतोर आहा म्हणून जितल्यारूच लोक बरे जाता आनी अशें बरें दिसता की दोतोर लागींच आहा कसो. थँक्यू दोतोर तुका सदांच तुवें अशें आमचें काम करता म्हणटा आमच्या मदीं. तशीच आमची महिला आमचे उद्योग आधार योजना जो प्रेजिडेंट आमचो बेतू आनी तशेंच सगळे आमचे एकनाथ आनी सगळे तेजे वांगडी सगळ्यांची नांवां घेवंक वचना. आनीक तसो आमचो फॅलिक्स आमच्या मदीं आहा आनीक सगळे जाणां हांव चड चड थँक्यू म्हणटा तुमकां सगळ्यांक असो येयल्या म्हणून. आनी आयज हे बरें बरें फंक्शन घडोवन हाडला आमचे कुर्का सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आनीक तशेंच डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअरा कडल्यान तेणी हें घडोवन हाडला. ताका हांव थँक्यू म्हणटा. तसोच गव्हर्मेंटाक हांव थँक्यू म्हणटा. आनी चड वालो दिता आमची तिसवाडी आमचो संस्कृती हांकां आमकां चड वाल येता. कित्याक तेणी हिंगासर येवन आमच्या मदें आमच्या सोशल वेलफेअराच्या मदें हिंगासर बरें कल्चर घडोवन हाडला. तशेंच आमचे खुबशे डान्स हिंगा जातले, आमचे कुणबी डान्स जातले. तशें आमचे हेल्थ कॅम्प हिंगा चालू आहा. बरे डॉक्टर हिंगासर येयलेले आहा, डॉक्टर नर्सी. तशें आमचे सगळे सपोर्टीव सोशल वेलफेअराचे. तशेंच आमचे तुमकां आमचे भाव आमचो गांवांतलो आमचो भाव बेतू आनीक सगळे जाण आनी बरेंतले बरें हे दोतोरान जे घडोवन हाडला आमच्या मेडिकल कॅम्प ताचो फायदो घेवचो लोकांनी. आनी हो जनरल मेडिकल कॅम्प जावन आसा आनी हो कॅम्प सगळे भाशेचो आहा. आनी चड करून आमी एक दोतोर आपयला कित्याक चडशीं आमच्या गोंयांत कितें जाता खुबश्या लोकांची किडनी भाव येता ते केन्ना किडनीक लागून खूब त्रास जाता. ताका लागून आमी अवेरनस करपाक किडनी आमची कशी किडनी सांबाळपाची, किडनी प्रॉब्लम जाल्यार कितें खावपाचें, कितलें पिवपाचें, कितें कसल्यो वस्तू पिवपाच्यो हें सगळें चड इम्पॉर्टंट जावन आसा. हें जर प्रिकॉशन आमी घेत जाल्यार अशें किडनी प्रॉब्लम आहा केन्नाच फुडें जावचें ना. अशें करपाचें की किडनी प्रॉब्लम आमच्या लोकांक केन्नाच जायना पळय तशें. तशेंच आमचे दुसरे मेडिकल कॅम्प आहा आमचे डायबिटीज आहा, प्रेशर चॅक करपाचें आहा.
तशेंच आमचे कॅन्सर डिटेक्शन हे करपाचें स्कॅनिंग मशीन आहा बऱ्यांतले बरें दोतोर येयलेले आहा आनी असो हेजो फायदो घेवचो आमचो बरोतलो बरो फादर आमचो आयज हेजो चीफ गेस्ट आहा आमच्या ह्या फंक्शनाचो हातेंनी आमकां टायम काडून येता म्हणून सांगला तो एक खूब इंट्रस्ट जाता म्हाका त्या हेल्थाक लागून ताकाय गांव वचप हेल्थान बरो उडलो जावं ताकाय कसो शांती जायी ताका थँक्यू म्हणटा कित्याक ह्यो जिणी ताणें अनावन्समेंट केलें लोकांक सांगलें आनी अशेंच आमी सगळे एकठांय रावन सगळे मोगान अशें चलोन आमी अशेंच आमी फुडें बरे भशेन अशें आमचो गांव फुडें काडले थँक्यू सो मच तर हो कार्यक्रम हांगाच आमी सोंपलो म्हणून जाहीर करता आनी फुडल्या कार्यक्रमाक आमी वचपाक बाबाक आमी विनंती करता तशेंच सरपंचान फुडल्या कार्यक्रमाक आमच्या रस्त्यार वचचें देव बरें